नमस्कार, हांव राजदीप नायक। हांव एक विनंती करपाक सोदतां फोंडेकारांक, गोंयकारांक, खासा करून फोंडेकारांक। आमच्या भितरल्यान ह्याच दिसांनी डॉक्टर केतन भाटीकार हांकां देवाज्ञा जाली। ते आमच्यांतल्यान गेले आनी कला चेतना वळवय आनी केतन भाटीकार हांच्या दोगांच्या संगनमतान एक महोत्सव आमी आयोजीत केल्लो आनी हो महोत्सव ते सगळे जबाबदारी घेवपाचे, फुडारपण करपाचे आशिल्ले, पूण ते गेल्ल्या कारणान तांच्या फॅमिलीच्या परवानगेन आमी हो महोत्सव तांच्या यादीन घडयता। फाल्यांच्यान हो महोत्सव सुरू जाता फोंडेच्या राजीव कला मंदिरान। पूण महोत्सव सुरू करच्या पयलीं तांकां आर्गां दिवपा खातीर, तांकां आदरांजली दिवपा खातीर एक इल्लोसो कार्यक्रम एका वक्त्याचे ताच्या बद्दल उलोवप जातलें आनी मागीर आमी हो महोत्सव फुडें व्हरतले। सो ताका आदरांजली दिवपा खातीर केतन भाटीकार हाच्या बऱ्या मागप्यांनी ताका ताचे कडेन जे रिलेटेड आशिल्ले त्या लोकांनी, ताचेर मोग करप्यांनी, तो जांचेर मोग करतालो तांणी सगळ्यांनी तांच्या आत्म्याक शांती दिवची म्हणून आदरांजलीच्या कार्यक्रमाक येवचे। इल्लोसो कार्यक्रम जातलो आनी ताच्या उपरांत आमी ताच्या यादीन हो महोत्सव सुरवात करतले आनी 4 दीस हो महोत्सव तांच्या यादीन चलतलो। हांव फोंडेकारांक डॉक्टर केतन भाटीकार हांच्या सगळ्या बऱ्या मागप्यां कडेन विनंती करतां, आमी एक ल्हानसो कार्यक्रम करता आदरांजलीचो फाल्यां महोत्सवाच्या निमतान। सो तुमकां आपोवणें बरोबर 7:30 वरांचेर फोंडेच्या राजीव कला मंदिरान येवचें। तुमकां सगळ्यांक आपोवणें। देव बरें करूं।